फ्रेंड्स, तुमको कशें सजमता तुमी बरी आसतली, हांवूय बरी आहा. आनी आतां हांव न्हू एक धाकटेशें कोंकणी जोक तुमचे शेअर करूं सोदिता. ओके, लायक शेअर सब्सक्रायब करूं विसरो नाका. एक मोग आसूं. एक पाय आपणाय चेड्याको विचारता, बाबा ती कितलें चाव केशी? चेड म्हणटा पायक, ती 2 गेला, एकलो येता आसा. तेंच हांव आतां इंग्लिशीन सांगतलें. ओके, आयकाय. Dad, how much tea? Son, 2 are gone, 1 is coming. केशी लागली एक तुमकां जोक? ओके, कमेंटांतल्यान सांगाय. तुमकां सजमो जाल्यार. बाय.